तुमकां खबर आहा की आयज डेप्युटी कलेक्टरान आमची ब्लू कॅपाची मिटींग आसली तितून जे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस आहा तांकांय थंय आपयल्ले आनी प्लस GMRाकूय आपयल्ले. जेन्ना ही GMRाक आयज जेन्ना मिटींग ही कळ्ळी तांकां तेन्ना तेंचो हांगा कोणूच मनीस येवंक ना फर्स्ट ऑफ ऑल कळ्ळें. आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार कितें जालां की रातच्यान तेंच्यांनी जे आमचे ब्लू कॅपाचे जे फंक्शनींग आहा ते स्टॉप केल्ले आहा. तो आमी MLA सरा कडेन राती उलयले की आमचे जे परतून हे जे फंक्शनींग बंद करता हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. जो कितें आमचो इशू आहा तो खंय तरी रिजॉल्व जावपाक जाय. आमी सद्दां उठोवन हांगा रस्त्यार येवपाक किंवा MLAच्या घरा वचपाक किंवा आनी कितें आहा पळय हातूंत सद्दां आमकां खूब त्रास जाल्ल्या. हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागता की हेतून बेगींतल्या बेगीन लक्ष घालचो आनी जे आमचे कितें इशू आहा ते बेगींतल्या बेगीन रिजॉल्व करचे. ओके. सर आयज मिटींग जाली. एकंदर वारंवार ह्यांचा जो इश्यू आसा तुमचे कडेन येतात ते परत एकंदर CMा कडेन तुमी वचून हे करतात मागीर परत सुरू जाता. आयज कितें डिसिजन जालें आनी हेचेर कितें करतले तुमी फुडें? आयज म्हणजे पेडणेचे सगळे टॅक्सी भाव ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 2 वर्सां जालीं ज्या ब्लू कॅपाक लागून तेंच्यांनी स्ट्रायक केल्लो. ते स्ट्रायकाक हांव तेंच्या वांगडा रावल्लो खंबीरपणे आनी अजून पासून तेंच्या वांगडाच आसा. जे पळय आयज टॅक्सीवाले आयज तेंचे खंय तरी म्हाका दिसता तेय बी खंय तरी मातशे फाटीं हें जालें कित्याक जे पळय क्लियरन्स हे तेंच्यांनी हें करपाक मातसो टायम लागलो तेंकां. ताका लागून ते आयज सगळे प्रॉब्लम वाडत गेले. ताका लागून हांव तेंकां आयज CMा कडेन तेंकां बसयल्ले. CMानूय ताका ऑलरेडी गायडलायन्स दिल्ले आसा आनी त्या टायमार आमकां CMान बरो सपोर्ट दिल्लो ब्लू टॅक्सीवाल्यांक. आयज ना म्हटल्यार ब्लू टॅक्सी 170 काय कितें आयज टॅक्सी आहा सगळे आहा आमचे ते पेडणेचे भाव आसात आनी जे कोण लँड युजर आसात तशेंच आमचे पेडणेचे भाव कोण जायना ते तेंच्यांनी कशी तरी टॅक्सी काडल्या खंय लोन हें काडून. आयज म्हाका दिसता हांकां आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो. तशेंच आमचे CMूय बी हांकां खंयच कमी पडोंक दिना. जे आयज हांगासर तेणी मिटींग दवरलेली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आयज डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तशेंच आमच्या RTOचे हे आसले ऑफिसर्स तशेंच मामलेदार आसलो सगळे मेळोन आयज हांगासर मिटींग जाली आनी त्या मिटींगेक तेंचे कितें प्रॉब्लम्स आसले पळय ते नोटेड जाल्ले आसा आनी तेंकां एज फास्ट ते म्हाजो रिक्वेस्ट आहा जे GMR आयज ते हांगासर मिटींगेक एटेंड जावंक ना तेंच्यांनी खंय तरी हेंची बर घेवची लक्ष दिवचें. कित्याक आयज सगळे नोटिफिकेशन जे पळय हें करपाचो आतां प्रोसेस आयज चालू जाल्लो आसा आनी तेंच्यांनी आयज ती सगळे नोट करून आयज डेप्युटी कलेक्टर GMराक ते सगळे धाडटले आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट मागीर ते तांकां घेवन बसून ते सगळे प्रॉब्लम सॉल्व करपाचे जाता इतले फास्ट ही आमचे हे आसा जे आमचो डायनॅमीक CM म्हाका दिसता हो खंय तरी हेचेर हें काडटलो आनी रायट निर्णयाचेर येतलो. आनी म्हाका दिसता तुमी जे CM म्हणटा भिवपाची गरज ना तर ताका लागून हांव तुमकांय सांगूंक सोदता तुमी खंय भिवपाची गरज ना. आमचो सपोर्ट तसोच CMाचोय सपोर्ट तुमकां आसा आनी जे पळय तुमकां आयज प्रॉब्लम जाता ते वन टायमूच तुमचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दितले. म्हटल्यार की आतां आयज कितें तरी जायना जाल्यार आमी चावी दिता टॅक्सीची अशें म्हटलें. जर आमकां आतां मोपा स्टँडूय ना तर गव्हर्मेंटान मोपा स्टँड म्हणून आमकां मनोहर इंटरनॅशनल स्टँड अशें आमच्या परमिटाचेर बरोवन दिला की आयज पर्यंत थंय प्रूव जायना आनी आमकां मेळना. आयज आमकां कशें जाला कावंटर बंद जाल्ल्या कारणान आमकां पार्किंग ना गाडी आनी आमी आतां गाडी खंय घरा कडेन दवरपाची तर गव्हर्मेंटाक जाग येवची म्हणून आमी थरयल्लें आयज की आयज आमचें जर कांयच जायना जाल्यार आमी गाडी हँडओवर करतले कोणाक ADTक जेणे रिजनल ऑथॉरिटीने आमकां परमिटां दिल्या ताका कितें हें आमचें सगळ्यांचें थरलेलें कितें. पण आयज मिनिट्स जाले त्या मिनिट्सान जितले आमचे पॉयंट घातल्या पळय ते पॉयंट मान्य केल्या कमिटीन जी आतां बसली ते सगळे डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट तुजो हे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार MLA कितें सगळे आनी तेंच्यांनी सांगलां की जे तुमचे पॉयंट आसा ते आमी ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराक घातले कितें ज्यो आसा आनी थंयच्यान तुमचे फुडें फॉलोअप जातलें. आतां तुमचें डिसिजन कितें? आतां ते चावी डिसिजन आमी अजून करूंक ना कितें करपाचें ते उलय कित्याक आमचो कावंटर अजून चालू जावंक ना. बरोबर. मेन इशू आमचो कावंटर चालू जावपाक जाय आनी तो कावंटर परत बंद जावपाक जायना टील हे सगळे नोटिफायड जायचे. आमचो मेन डिमांड आसा कितें नोटिफाय कावंटर आनी नोटिफाय स्टँड हें गव्हर्मेंटान आमकां करून दिवपाचें. ते परमिटां आमकां ब्लूची तेणी दिल्या एज अ लोकल एज अ लँड लुजर एज अ मोपा इफेक्ट ह्या हेजेर दिल्या जाल्यार गव्हर्मेंटान बाकीचें सगळें आमकां करून दिवपाचें. आतां जवळ जवळ 2.5-3 वर्सां जालीं आमची ही मागणी मेळ्ळा अजून आमकां पिकअप पॉयंट मेळना अजून बे मेळना अजून स्टँड मेळना कितें. आयज ह्या मिटिंगेन आमी सगळे उलयल्ले आसा ते मिनिट्स आतां गव्हर्मेंटाक वयतले आनी गव्हर्मेंटान बेगीन बेगीन लक्ष घालून आमकां क्लियर करचें ही आमची CMा कडेन कळकळीची विनंती.
कार पर वन पर्सन बरोबर मरे एका म्हणजे एकूच गाडी 10 गाडी घेवंक मेळना कायद्या प्रमाणे ब्लू कॅब म्हणटा पळय एका म्हणजे एकूच गाडी आनी असो रूल आसा ती गाडी मेळटा पळय तो आनी बेरोजगार न्हू ताका धंदो दिता सरकार बरोबर अशें म्हणजे एम्प्लॉयमेंट ब्लू कॅब हे एम्प्लॉयमेंट म्हणजे आमच्या बेरोजगारांक खंय तरी पोट भरचें म्हणून हो तांकां रोजगार. तुळशी आपला लास्ट एक क्वेश्चन. इतले दीस आता लोक आमचे जे टॅक्सी भाव आसात पळय ते सीएम आमदार करीत आसता. आयज परत मिटींग जाली हे परत तशेंच खेळ आमकां फाटले जशे जाले तशें दिसता पण आतां फुडें तरी हे सॉल्व जातले अशें तुमकां दिसता? आनी पळय आतां पळय सांगताय ह्या सगळ्या भुरग्याच्या सहकार्यान आतां आमकां आमदार एक्सपिरियन्स दिलाच ऑलरेडी आमदारान की तो सुद्दां हेचेर सिरियस आयला आसा तो सिरियस जाल्लो आसा ताणें सांगला भुरग्यांक बरोबर मरे की आपण सिरियस आसा ह्या विशयाचेर आनी ताणें आमकां आतां उतर दिला की आपण मुख्यमंत्र्या विशयार उलोवन हेचो फॉलोअप घेवन ह्या भुरग्यांक न्याय दितलोच हें ताणें आयज सांगलां. सो आमी कितें अपेक्षा करता की देवान ताका खरें अशें दिवचें आनी ताणें उतर जें सांगलां तें ताणें खरें करून दाखोवचें इतलीच आमची सगळ्यांची मागणी. जर न्याय मेळोंक ना तुमी हेंच्या वांगडा आसतले पळय हातून कांय दुबाव छाणा ना पळय आमी हांव पेडणेकार आमी हांगा धंदेकार धंदो करून येवंक ना आमी कशें आहा खंय तरी आमच्या भुरग्यां लागून आमी सदांच फुडें आसता हितून म्हाजी काय टॅक्सी ना हांव वेवसायिकय न्हू पण आमचें म्हणणें कितें आसा जेन्ना आमच्या भागार प्रोजेक्ट येयलो आमचो लोक तो धंदो करपी आसा आनी ते तळमळटा तेन्ना गाडी आपल्या पयशांची घेतल्या ती सरकारान ताका दिवना तेंच्यांनी घेतल्या कश्ट ते करतले आयज भाडी ते मारतले आयज ते तळमळ्यार वतात ते. सो 100% आमी पळय आमचो एकूच ध्येय कितें आमच्या पेडणेकार भावाक खंय तरी न्याय मेळचो हो आमचो एकूच उद्देश आसा. हांगा राजकारण ना हांगा गटबाजी ना आनी हांगा कसलो आनी कसलो विशय ना. हे सगळे भुरगे जे आसा पळय हे सगळे पेडणेकार म्हूण हांगा जावले हातून पक्ष हितून तासले कांयच ना. आमची एकूच मागणी कोणेंय करूं आनी आमी आमदाराक तेच सांगलें आमदाराक ते सांगलें बी आतां आमदाराक की आपण हेचेर व्यवस्था सारकें हें करून फॉलोअप घेवन हें काम बेगीच्या बेगीन करतलो आनी आमकां आतां दिसता खात्री दिसता की आमचें काम जातलें अशें. बरोबर मरे त्या त्रासाक लागून दिला सविस्तर सगळो विशय आमचो तुळशीदास भाई हांव खूब पयलीं पासून वळखता तेणी सगळो सविस्तर विशय मांडलो जो गल्ली पासून दिल्ली पर्यंत आबय तसो मांडलो. हांव फक्त मुख्यमंत्र्याक दोनच गोश्टीचेर एक उलो मारता किंवा ताका याद करून दिता. हरशीं आमी भारतीय जनता पक्षाक काम करतना मुख्यमंत्री जेन्ना पयलेच फावट आमदार जाल्लो तेन्ना मुळगांव आमी बरोबर च्या पिवची पयलेच फावट जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचो सरकार जेन्ना दिल्ली गेल्लो त्या हाका हांव तेचेर वचना हांव फक्त मुख्यमंत्र्याक दोनच उलो मारता की ज्या मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक तुम्ही BJPच्या आधारस्तंभाचें नाव दिल्यात मनोहर भाईचें नाव दिल्यात ते नाव तुम्ही घाणात घालूंक नाका तेचें नाव तुम्ही पिड्ड्यार करूंक नाका. आयज तेचें नाव प्रत्येकाच्या काळजान आसा. आयज तेचें नाव तुम्ही ज्या एअरपोर्टाक दिल्यात आयज स्थिती त्या एअरपोर्टाचेर पेडणेकारांची काय येयलेली आहा ती सबंद गोंयभर बघता. सो आमच्या बरोबर तेचेंय नाव पिड्ड्यार जातात ते मात खंय तरी तुम्ही पिड्ड्यार नाव करपाचें करूं नाका कारण तो आयज नसतना सुद्धा प्रत्येकाच्या काळजान तेचें नाव सगळ्यांचें आसा तेचें चित्र आसा. इतलेंच मुख्यमंत्र्याक सांगता. दुसरी मुख्यमंत्र्याक आनी एक विनंती करता की तू 40,000 50,000 गोंयकारांक जॉब दिता म्हणटा काल तू तालिगांवान वचून 10,000 आनी 20,000 जॉब दिले म्हणटा. हांव तुज्या कडेन हात जोडून एकच विनंती करता आमच्या कडेन 168च भुरग्यांची परमीट आहात. तू आमचो टॅक्सीचो जो स्टँड आसा पळय तो नोटिफाय कर. आयज तुज्या कडेन आमदारा कडेन प्रवीण आल्लेकारा कडेन सांगता हांव गोंय आमदार आमी तुज्या दारा कडेन सदांच वयता तुज्या कडेन भुरगे प्रत्येक एप्लिकेशन घेवन म्हाका जॉब दी म्हणून येतात सारकें प्रत्येक भुरगो आपल्या कडेन म्हाका जॉब दी म्हणून येतात. आयज आमकां 168ची जी परमीट आहात पळय ते 168 परमिटांक तूं स्टँड नोटिफाय कर. एक प्रकारचो तो आमचो जॉब तुझ्या कडेन आमी जॉबाक आनी खंयचोच भुरगो येवचो ना. 168 फॅमिली आयज तुज्या उतराचेर तुज्या शब्दाचेर तुज्या पेनाचेर रावलेली आसात. आयज तूं जर जसो आमच्या म्हाज्या भावान म्हटलो की एमेंडमेंट जर आमच्या GMRाक जर करपाक जर तुम्ही 250 350 कोटी आमकां ते कोटी जो कितलो शून्य आहा तें खबर नासचें ना. आमी 1000 आनी 500 रुपयाची भाडी मारणारे मनीस पण इतले कोटीक जर तुम्ही तुमचो डिसिजन तुम्ही फायली सकयली फायल वयली फायल सकयल करूं शकतात जाल्यार पेडणेकारांक लागून खरेंच एका एसीसून भायर रावात आणि तकलेसून जो घाम येता पळय त्या घामाची किंमत घेयात आणि खऱ्या अर्थान तुम्ही हो स्टँड नोटिफाय करा खऱ्या मनांतल्यान करात. कित्याक आमदार मुख्यमंत्री याचा खंयचो ऑफिसर म्हणून न्हू तर आमच्या वांगडा आमच्या रस्त्यार रावन आमी जसो घाम गळयता पळय तसो रावन करात तरच तुमकां हांव वालोर म्हणटा तरच आमी तुमकां खरें मानतले. दोनूय म्हाजो प्रश्न जो जॉबाचो आणि मनोहर भाई परिकाराचें नाव तुम्ही घाण करपाक तुमचे एअरपोर्टाक नाव दिल्यात पळय ते करूं नाकात. सगळ्याक आमचे टॅक्सीवाले आयज तुम्ही आमकां गाडये परमिटां दिल्यात टॅक्सी आमकां खंयसरच भाडी मारपाक मेळना. आयज खऱ्या अर्थान थंयसर आमी आसपाक जाय आसले एअरपोर्टार. आयज J06 बाईक सगळे गाडये थंय चलतात. आमच्या चुलीचेर ते रांदतात जेयतात ते आणि आमी भायर उपाशी आहात.
हेचो पयलीं विचार करात. फक्त तेणी थंय म्हटलें पळय म्हाज्या भावान की येवन मिटिंगे घेतले, फोटो मारले आनी बरे हितून मारले म्हणून ना. आमकां तुमी सगळे सारके पोमो कोणाचोय आसूं आमकां उजवाडाशी मतलब. देव बरें करूं. सांगलो की आमकां जेन्ना स्टँड परमिटाक स्टँड म्हणून दिता न्हू त्या वक्तार स्टँड म्हणून बरयल्लो आहा. आनी हे ज्या वक्तार 2023 जेन्ना आमी स्ट्रायक करतले तेन्ना तुमी आसले आसतले की त्या टायमार ह्यो भाई बी आसले सर सगळे आसले त्या वक्तार थंयसर ते RTO बी वयर वचोन एअरपोर्टार वचोन स्टँड मेजलो बी आनी तेच्या उपरांत मदींच तेंच्यांनी स्टॉप केले. कित्याक केलें खबर ना. तेच्या उपरांत प्रोसेस स्टॉप केलो आनी आतां आमी स्टार्टींग पासून झिरोच्यान स्टार्ट केला. सांगपाचो उद्देश कितें आहा की हांगासर जर हे सगळें पयलीं पासून जाल्लें जाल्यार मदींच परत गॅप कित्याक पडली. स्टार्टींग पासून भाई आमचे बरोबरूच आहा. CMO बरोबर स्ट्रायक करता तेच्या बरोबर उलोवपाक सगळ्याक बरोबर आसा. जाल्यार आयज मेरेन तो स्टँड म्हणून बरोवन दिले जाल्यार तेजे गॅप कित्याक पडली. दुसरी गजाल GMR कितें म्हणटा आमकां की आमी हेतून आमकां लागलेले ना गव्हर्मेंटा कडेन गेल्लेले आहा. जर गव्हर्मेंट जो आसा तो गव्हर्मेंट जर GMRाक 200-250 कोटी माफ करूं शकता जाल्यार आमच्या सारक्या लोकां खातीर तो एमेंडमेंट चेंज करूं शकना. एसेंब्लीन तेंच्या खातीर घालून तो चेंज जाता. आमच्या खातीर कित्याक जायना. म्हणजे गव्हर्मेंट आमची त्रास करूंक सोदता, आमच्या भुरग्यांक हें करूंक सोदता. सरकारान आनी CMान हेचेर विचार करपाची गरज आहा. ह्या लोकांचो विचार करपाची गरज आसा की जर भविश्यान ताका ही वोट बँक नाका, पेडण्यातली वोट बँक नाका, 01 आसूं नाल्यार 02 आसूं हा कॉन्स्टिट्युशन्सी नाका जाल्यार हेणी विचार करचो आनी आमचे परत हेणी बंद उडोवपाचें. हांव अपप्रचार करिना, हांव हेचोच BJPकच काम करता. पूण जर अशेंच चल्लें न्हू भविश्यान जाल्यार आमी ज्या वक्तार इलेक्शन येतले तेन्ना फकत लोकांक याद करून दिवची पडटली म्हाका न्यूज घेवन हय तुमकां आफोवन की हे भविश्यान हे पळय अशे त्रास केले. तुमी आतां कोणाक वोट करप हे चिंतात आनी आमकां अशें डेली बेरोजगार दवरले न्हू तेचेर विचार करात की तुमी 4 दीस वचोन थंयसर 1000 रुपया वोट करतले किंवा तेंचे 2 भाशणांक वोट करतले काय तेंचे फकत थंयसर जे प्रोग्राम आसता न्हू हय मिटींग थंय मिटींग आमी कितें जमेन आसा काय CM जमेन आसा हे कळना म्हाका. CMान जर इतकें आहा जाल्यार CM फकत फोन मारता आनी 4 दिसाचेर घालता. आयची एक गजाल 4 दीस फुडें धुकलता तो. परत तें आमी कितलेच त्रास काडपाचे. हांगा येयलो भाशणां ठोकली आनी गेलो म्हणून जायना. CM आसूं MLA आसूं नाल्यार आमचो कोणूय प्रतिनिधी आसूं म्हाका पडलेले ना. म्हाका आयज त्रास जाता जेणे कोणी आहा तो त्रास सॉल्व करपाचो. कित्याक करूंक ना तुमी आयज मेरेन कित्याक करूंक ना. आमच्या बरोबर फकत येतात फोटो मारतात वयतात. हय करूं नाका. ही फालतूगिरी आमकां उमेद ना 1% टॉलरेट करपाची. आमी इलेक्शनाक तुमकां शुअर शॉट सांगता हे फावटी तुमी जर आमचो असो त्रास कर आनी फकत 4 दीस आमचे बरोबर अशें फंक्शनी बंद दवर. तूं फकत बंद दवर. आमी लॉ अँड कंट्रोल कांय हातीन घेवचें ना. आतांच सांगता तुज्या इलेक्शनाक तुका कशें कितें जाय न्हू तें दाखयता. इलेक्शनाक दाखयता 200% तुका इलेक्शनाक कितें आहा तें दाखयता आनी तुमकां मरे सारकें जमेन दाखयता. कोणाय हाड कॅन्डिडेट तूं कोणाय हाडून दवर हय त्या वक्तार जमेन आसलो तूं काय विचारतलो. शुअर सांगता कोणाय कॅन्डिडेट आस सारकी दाखयता तुमकां. Don't forget to like and subscribe.